हांव आतां आगाटी एअरपोर्टाचेर आसा। आगाटी एअरपोर्ट लक्षद्वीपचो एकमेव एअरपोर्ट आसा। सामको ल्हान एअरपोर्ट, जस्ट 1 किलोमिटरचो एअरपोर्ट आसा आनी हांगा फक्त धाकटी फ्लायटांच देंवपाक शकता। मोपाच्यान आगाटी आयला। आगाटी आतां मातशें लँड केल्लें आसा। एक ल्हानशें आयलंड आसा आनी सगळी चारी वटेन उदक आसा, दर्यो। सो अशे तरेचो बरो एक युनीक असो एअरपोर्ट, सामकें ल्हान एअर स्ट्रीप आनी एअरपोर्ट सुद्दां इतलो ल्हान आसा की हांगा चड कांय एक्टिविटी ना। मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट लक्षद्वीप तुमी येतले जाल्यार तुका हांगा येतले जाल्यार परमीट जाय पडटा। सो परमीट पयलीं काडचें पडटा। परमीट काडचे पयलीं तुका पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट जाय पडटा, म्हणून मातसो टायम लागता। पूण हांगा इट्स वर्थ कमिंग हियर, कारण इतलें सुंदर आतांच पळय जाल्यार इतलें दिसता भायर सामकी ब्लू वॉटर्स चारी वटेन दिश्टी पडटा। आतां पळोवया हाजे फुडें आमकां कितें कितें पळोवपाक मेळटलें लक्षद्वीप। आमी या पयलीं हॉटेलान आमी फुडें आमची जर्नी सुरू करया। आमी हांगा गांवान पावल्या, खूब गरज दिश्टी पडटा हांगा। हे आयलंडाच्या मदीं मदोबर आसा, रस्तोय सामको खूब बशीर आसा। घर खूब घरां आसा हांगा लोक रावता। त्या भायर रिसॉर्टूय आसात, कॉटेजीस आसा आनी सद्याक ह्या एरियेन मोठ्या प्रमाणाचें ट्युरिजम वाडपाक लागलां हळू हळू करून। एअरपोर्टावयल्यान आयलो, हॉटेलान चॅक इन केलें आनी सगळ्यांत पयलीं ब्रेकफास्ट करपा खातीर आमी आतां आयल्या हें हॉटेल मुबारक म्हणटा तें। आनी ल्हानशें बरें सिंपल अशी रेस्टॉरंट आसा आनी हांगा तुका सगळो साऊथ इंडियन मेनू सगळो मेळटा। स्पेशली डोसा, इवन बाकीची इडली आनी सगळे तरेचे आयटम्स हांगा मेळटा। त्या शिवाय हांगा खंय म्हणजे फीश करी रायस गोंयचे भशेनच फीश करी ही सामकी हांची स्टेपल फूड। ही आसा आगाटीची सगळ्यात व्हडली जेटी। इतलो सुंदर आसा हांगचो एटमॉस्फियर। दोनी दर्यो चारी वटेन दर्यो दिश्टी पडटा। ही आगाटीची इस्टर्न जेटी अशें म्हणटात की लक्षद्वीपाची सगळ्यात व्हडली जेटी। आनी हांगा आमी आतां पळयलें एक व्हडली बोटी खंयच्यान मँगलोर साकून आनी केरळा साकून वेगवेगळ्या पोर्टांतल्यान सामान घेवन येता, कारण हांगा उत्पन्न कांयच जायना। हांगा फक्त माड आसा आनी बाकीचे कसलेच शेतीचे आयटम बाकीचे कांयच जायना, फॅक्टरी ना। तो सगळो जो आयटम आसा, सगळें सामान जें आसा खावपाचें, जेवपाचें, पिवपाचें, सगळे कांदे बटाटे धरून ते सॉफ्ट ड्रिंक बॉटली धरून सगळें थंय सामान हांगा बोटीन कोची साकून आनी मँगलोर पोर्टाच्यान हाडटा आनी ह्या बोटीन हाडटा। आनी अशी ट्रेन आसा, त्या ट्रेनीन ते सामान उबारतात आनी हांगा दवरतात आनी हांच्यान ते सामान मागीर सगळ्याक अख्ख्या लक्षद्वीप पावता। सो अशे तरेची ही जेटी ही तांचो सामकी लायफलायन आसा, कारण हांगा सगळें तांची खावपाचें, जेवपाचें जितले गोश्टी आसा त्यो ह्या जेटींतल्यान तांकां हांगा येवपाच्यो। आमी आतां लक्षद्वीप सकाळच्यान भोंवता। लक्षद्वीपची अजून म्हायती तुमकां हांव दिवना। लक्षद्वीप हें एक्चुली ग्रूप ऑफ आयलंड्स। लक्षद्वीपाक टोटल 36 आयलंड आसा आनी त्या 36 आयलंडा भितरली फक्त 10 आयलंडाचेरच लोक रावता, बाकीच्या आयलंडाचेर कोण रावना। आनी मजा म्हणजे ही आयलंड आसा ती ल्हान ल्हान आसा। टोटल लक्षद्वीपाची एरिया आसा ती हार्डली 32 स्क्वेअर किलोमिटर। आमच्या गोंयचो एक ल्हानसो एक विलेज पंचायत इतली एरिया ह्या लक्षद्वीपाच्या टोटल एरिया 36 आयलंडांची। सो तुमी इमॅजिन करपाक शकता की कितली ल्हान ल्हान ही आयलंड आसा। ही आयलंड इतली ताची रुंदी हार्डली 1 किलोमिटर ते 1.5 किलोमिटर आसा आनी लेंथ एक 5-10 किलोमिटर 15 किलोमिटर अशे तरेची लेंथ आसा। आतां हांव जी हांगा आसा ती आगाटी आयलंडाचेर हांगा एअरपोर्ट आसा आनी ह्या एअरपोर्टाची सामको स्टार्टिंगेक एंडाक एअरपोर्ट आसा आनी फुडें हो फुल्ल गांव आसा। सो जवळ जवळ 11 किलोमिटर सुमार ही ह्या आयलंडाची लेंथ आसा। आनी लक्षद्वीपाची कॅपिटल आसा तें कवराती म्हणटा तें एक लक्षद्वीपाचें कॅपिटल। आनी त्या शिवाय हांगा आनी 4-5 आयलंड आसा ती फेमस आसा। हांगा आमच्या फाटल्यान एक दिश्टी पडटा हें बांगाराम आयलंड म्हणटा तें ट्युरिस्ट एट्रॅक्शन आसा थंय सगळीं आनी थंय सगळी वेगवेगळे ट्युरिस्ट एक्टिविटी जाता। सो अशे तरेची एक शांत असो हो लक्षद्वीप आमी गांव म्हणपाक शकता, आयलंड म्हणपाक शकता। आनी लोक सामके सिंपल सादे आनी घरां बिरां सिंपल आसा आनी चड हांगा
गाडयोय ना, कारण हांगा गाडी रोवपा खातीर रस्तेच ना, सामकी अशी सामके ल्हान एक गाडी वचपा रस्तो आसा. सो हांगा गाडी सामकी मिनिमल आसा. चडांत चड लोक स्कुटरी आनी सायकलीचेर वचून पर्यंत वापरता, कारण हांगा रस्तेच ना, फक्त गांवांत विलेजींतल्यान एक ल्हानसो रस्तो वता. सो अशे तरेची तांची लायफस्टायल आसा. आनी आमी आतां पयलें जेटीचेर वचून की सगळें सामान तांकां भायल्यान हाडचें पडटा, इतले डिपेंडंट ते बर्डन रावचें पडटा. सो मेन लँडा पासून ते जवळ जवळ 220 किलोमिटर पयस आसा. नियरेस्ट जो तांकां इंडियेचो जो पोर्ट आसा तो म्हणटा तो कोची. सो कोचीच्यान हे 220 किलोमिटर पयस असो हे आयलंड आसा सगळीं. सो थंयच्यान सगळें सामान हांगा हाडचें पडटा डे टू डे जितलें तांकां लागता तें. आतां हांव जो आसा तो हाका म्हणटात लगून बीच, आनी हो इतलो सुंदर आसा बीच की हांची सँड तुमी पळयतले, ही सँड आसा ती इतली व्हायट आसा, इतली क्लीन आसा, कसलेच तरेचें पोल्युशन हांगा ना, इतली चिंतपाक शकपाना इतली तरेची इतली क्लिनलीनेस आनी इतली प्युअर म्हणटा तशी दर्यो आसा. आनी हे उदकाचो कलर जर तुमी पळयत जाल्यार इतलो दिसता की डायरेक्ट वचून उदकांत उडी मारचें कशें दिसता. तर स्विमींग पुलान जे आमचे उदकाचो कलर आसता तसो उदकाचो कलर हांगा आसा, ब्लू सारको. आनी हो लास्ट टायम आमी जो पळयल्लो तो फिलीप आयलंड ऑस्ट्रेलियाची जर आमचो सदर्न मोस्ट पॉयंट आसा थंय आमी अशें तरेचें ब्लू उदक पळयल्लें. आयज हांव परत एकदां पळयता आनी इतले दोळे भरून भरून पळोवचें कशें दिसता. अशे तरेचें उदकाचो हो कलर आनी हे क्लीन एटमॉस्फियर, ब्लू स्काय. गोंयचो पर्राचो एक रोड आसा, तर रोडाचेर अशें दोनूय वटेन माडाचीं झाडां आसा. आनी तो एक सामको सेल्फी पॉयंट आनी इतलो पॉप्युलर जाल्लो आसा की थंय इवन पंचायतीन तिकेट लायिल्ली आनी थंय इतली गर्दी जाता हाजे खातीर. आतां हांगा आमचो प्रत्येक रोड हो कोकोनट रोड आहा. प्रत्येक रोड दोनूय वटेन सामको बऱ्यो सुंदर अशें आनी बरें सामकी हेल्दी माड दिश्टी पडटा. सो अशे तरेचे हे हो सेल्फी पॉयंट लक्षद्वीपचो. आगाटी आयलंडाचेर 3 जेटी आसा. एक जेटी आमी आतां पळयल्ली जी मेन जेटी, त्या जाग्याचेर सगळें सामान येता आनी व्हडल्यो व्हडल्यो बोटी लागपाक शकता अशे तरेची जेटी आशिल्ली. आनी ही जी दुसरी जेटी आसा ही फिशींग जेटी, आनी हांगा सगळे फिशींग ट्रॉलर्स लागता. आनी तुमी पळयतले हांगा सगळे वटेन दोनूय वटेन फिशींग ट्रॉलर्स आसा. आनी हांचे लोक चडशे मेनली फिशींग बिजनसा भितर आसा, कारण आनी हांगा चडशी एक्टिविटी कांय ना. चडशे लोक फिशींग करून आपलें पोट भरता. सो अशे तरेची ही फिशींग जेटी आगाटीची. आयज आतां आमी आगाटीचो एक रावंड मारून आयले आनी सगळे भोंवलें. आतां परत आतां आमी एक लोकल रेस्टॉरंटा भितर एक हॉटेला भितर रावल्या ब्रेकफास्ट करपा खातीर, म्हणजे कितें तरी स्नॅक्स खावपाक. आनी हांची लोकल अशी बरे इंट्रस्टींग अशे स्नॅक्स आसा. एक म्हणजे पनीर ऑनियन मैदा, इट्स पकोडा टायप आसा एक आयटम, बरो लागता टेस्टी. तशेंच हे रायस बॉल म्हणून हाजो भितर कितें तरी स्टफ केल्लें आसा, बरें आहा टेस्टी. तशें आमी ब्लॅक टी घेतल्या आनी ताजे बरोबर एक स्वीट आयटम भितर आहा भितर साकरीन उडयल्लो. आगाटी आयलंडाचेर अशी एक व्हायट सँड बीच म्हणून आसा. ह्या व्हायट सँड बीचाचेर हे कयाकींग करतात हांगा, आनी ह्या उदकान भितर कयाकींग करपाक एक वेगळी मजा आसा. हाजी स्पेशलिटी आगाटीची आनी चडशा लक्षद्वीप आयलंडाची म्हणजे हे जे आयलंड आसा त्या आयलंडाच्या चारय बाजूनी लगून आसा. आतां आमच्या गोंयांत जशें दर्यो आसा तो डायरेक्ट व्ह्यूज बिचाचेर मारता, तशें हांगा डायरेक्ट व्ह्यूज बिचाचेर मारना. हांगा पळय थंय पयस आसा, ऑलमोस्ट 1.5 किलोमिटर वयर पयस व्ह्यूज आसा. आनी हे जे हे आसा मदीं जे कितें आसा एरिया आसा ताका म्हणटात लगून. आनी ह्या लगुनान भितर सामकें सेफ, कारण हे सामकें बुतळ अशें उदक आसा आनी ताजे खातीर हांगा बोटींग कायाकींग करपाक सामकी सेफ एरिया आसा. सो आतां आमी अशें एक फुडें वचून रावंड मारून येवया. आनी इतली उदक तर इतली क्लीन आसा आनी ब्लू उदक, इतली मजा येता हातूंत कायाकींग करपाक. आनी हांचो एटमॉस्फियरूय खूब सुंदर आसा. आतां सकाळ जाल्या, सकाळची एक 9:30 जाल्या आनी मागीर दनपारां हांगा हें कायाकींग करप पॉसिबल जायना कारण खूब वत आसता. पूण
सामकी कंप्लीट सकयल बोट जमनीक लागता रेमेक इतली उथळ एरिया आसा हांच्यान थंय पर्यंत. सो म्हणून कंप्लीट सेफ सामकी स्विमिंगा खातीर आनी खातीर. लक्षद्वीप आयलंडाची दुसरी इंटरेस्टिंग गोष्ट म्हणजे लक्षद्वीप आयलंडाची सगळी 36 आयलंड आसात. ताची सकलची मागीर मालदीव्स म्हणून दुसरी कंट्री आसा ताची अशीच आयलंड आसात. सो ही कंप्लीट लांबची लांब 36 किलोमीटर लांब आयलंडांची डॉट्स आसात सगळे अरेबियन सी भितर. ते एक्चुली खरें म्हणजे अंडर सी माउंटन रेंज आसा एक व्हडली आनी त्या माउंटन रेंजांची ही टीप आसा. हे सगळे जे दोंगर आहा त्या दोंगरांचे हे वेले टीप म्हणजे ही सगळी आयलंडां ही खरीच बरी इंटरेस्टिंग अशी गोष्ट आसा. इलेक्ट्रिसिटी आमकां इजिली मेळटा आनी आमकां खबर नासता की बाबा खंयच्यान ही लायट येता आनी 24 hours लायट आसता. पूण जेन्ना आयलंड आसता आनी लक्षद्वीप सारख्या आयलंडाचेर आमी आसा आनी आयलंडाचेर इलेक्ट्रिसिटी केबलान हाडप पॉसिबल ना. सो हांगा एक युनिक सिस्टम आसा. प्रत्येक आयलंडाचेर अशे तरेचे डिझल प्लांट आसा. आतां हो डिझल इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन प्लांट आनी हांगा एवरी डे जवळ जवळ 1000-1500 लिटर डिझल लागता हे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करपा खातीर. आनी हातूंतल्यान जी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट जाता ती हांगा एक फुड्या एक सबस्टेशन आसा. हांच्यान मागीर ती सगळ्याक अंडरग्रावंड केबल घालून सगळ्या गांवांक पावता, सगळ्या घरांनी ही इलेक्ट्रिसिटी पावता. सो हे जे लोक आसा लक्षद्वीपचे ते कंप्लिटली ह्या डिझल इलेक्ट्रिसिटी प्लांटाचेर अवलंबून आसा. आनी ही जर जनरेटर जर बंद पडलो हे 5 वेगवेगळे जनरेटर आसा. सो एक खंयचो तरी चलता बंद पडलो इमिजिएटली तरी रिपेर करता. कंप्लिटली हाजेर डिपेंड आसा. त्या शिवाय एक ल्हानसो आमचो सोलर प्लांट आसा ताचेर थोडीशी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट जाता. पूण ती जेन्ना पावस आसता तेन्ना वत नासता तेन्ना ताजो इलेक्ट्रिसिटी मेळना. सो तांची लायफ कंप्लिटली ह्या सोलर ह्या डिझल इलेक्ट्रिसिटी जनरेशनाचेर डिपेंडंट आसा. असो तरेचो हो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन प्लांट ताच्या फाटल्यान जो 24 hours चालू आसता. लक्षद्वीपाचें पॉप्युलेशन चड ना. हार्डली 65,000 सुमार पॉप्युलेशन आसा. आनी तातूंत भितर टोटल जरी 36 आयलंड आसलीं फक्त 10 आयलंडांचेर लोक रावता. आनी ह्या 10 आयलंडांचेर 65,000 सुमार पॉप्युलेशन आसा. आनी हातूंतले ऑलमोस्ट 97% पॉप्युलेशन आहा ते मुस्लीम आसा. आनी ताजे खातीर तुमकां सगळे कडेन जायती मॉस्क दिवचे पडटा वेगळे वेगळे जाग्याचेर. आमी हांगा आतां आयल्यात आगाटी मदली ही सगळ्यांत व्हडली मॉस्क आसा. आनी फाटल्यान बरी तळी आसा, तळयेन भुरगीं नाचता. सो अशे तरेची एटमॉस्फियर हांगा आसा. त्या शिवाय आगाटी फक्त हार्डली 8-9 हजार लोकांची पॉप्युलेशन आसा. म्हणून हातूंत भितर हांगा मोर दॅन 200-250 सुमार मॉस्क आसा. आनी हांगा लोक जे आसा ते चडशे मल्याळमाच्या लागीं केरळाच्या लागीं आसा. कारण हांची जी भाशा आसा ती व्हेरी क्लोज टू मल्याळम, एक ताचे डायलेक्ट म्हणटात. सो अशे तरेची एक मे बी तांचे पुर्वज खूब शेकड्यांनी वर्सां पयलीं मल्याळमाच्यान हांगा आयिल्ले. ताचे खातीर हांगा पळय जाल्यार ऑलमोस्ट एटमॉस्फियर केरळा भशेनूच दिसता. पूण तांची डायलेक्ट मातशी वेगळी आसा. अशे तरेचो एक सुंदर असो हो प्रदेश लक्षद्वीप. आमी आगाटे आयलंड साकून भायर सरल्या आनी आमी एक बोट ट्रीप करता. आनी तातूंत भितर ही स्पेशल बोट आसा ताचेर ग्लास बॉटम बोट म्हणटा. सो हाका सकयल ग्लासाचो बॉटम आसा आनी पोनाक सगळें कितें आसा दिसचें पडटा. सो आतां आयलंडा कडच्यान आमी मातशें फुडें आयल्या आनी हांगा आमी कॉरल्स पळयता. ताचे सकयल दिसता पडटलें इतलें वेगळें जग आसा सारकें कॉरलांचें. आनी ताचे भितर फिश कॉलनीज आसा. तशीच वेगवेगळे तरेची ल्हान ल्हान बारीक नुस्तीं आसा. सो इतली भितर पळोवपाक इतलें बरें दिसता. सो कंप्लीट एक वेगळें जग भितर आसा तें आमकां हांगा आतां पळोवपाक मेळटा. कॉरल्स आनी तातूंत भितर सगळी वेगवेगळ्या टायपाची वेगवेगळ्या कलराची फिशीस आनी सो हें एक वेगळें जग डिफरंट एक्सपिरियन्स आमी सद्याक हांगा घेता. 1 वराची सुमार आमी एक बोट रायड करून आनी आगाटी साकून आमी आतां कलपट्टी म्हणटा ते आयलंडाचेर पावल्या. आनी कलपट्टी आयलंडाचेर अशें हॅबिटेशन कांय ना, लोकवस्ती कांयच ना. सो हें ल्हानशें आयलंड आनी ही बोट रायड आशिल्ली इतली इंट्रस्टींग आशिल्ली. आनी आमची बोट आशिल्ली ती तिका ग्लास बॉटम बोट आशिल्ली. ताचे खातीर आमकां उंची सगळें दिश्चें पडटालें. वाटेर रावून आमी कॉरल्स दाखयताले आनी कितलेशेच प्लेसींनी आमी कॉरल्स पळयलीं. आनी भितर फीश कॉलनीज आनी इतल्यो सुंदर अशे ह्यो फीश कॉलनी आशिल्ल्यो आनी कॉरल्स आशिल्लीं. खूब कडेन अशीं
आणि हे सगळे शॅलो वॉटर आणि कितलीशीच किलोमीटर पर्यंत आयलंडा वयल्यान वॉटर शॅलो आसा, सो ताका लगून म्हणटात ते. सो सामकें सेफ अशें लागीं सारकें सकयल बॉटम आसता आनी वाटे वयल्यान व्यू सुंदर मेळटालो. आनी आतां हें आयलंड आसा तें सामकें दाट झाडां आसा भितर आनी अशी वाट आसा आनी दोनी वटेन सगळें अशें दाट झाड आसा. कंप्लीट डिफरंट एटमॉस्फियर आनी कंप्लीट डिफरंट अशी प्लेस आसा ही. सो हें आसा कलपती आयलंड. आमी आतां कलपती आयलंडाचेर आसा आनी कलपती आयलंड हांगा हॅबिटेशन कांय ना, पूण हो आमच्या फाटल्यान दिसता पळय हो हांगा इंडियन एम्बलम आसा. हो जस्ट प्रूफ की दीस आयलंड बिलोंग्स टू इंडिया. सो अशे तरेचे म्हाका दिसता सगळ्या आयलंडांचेर तांचे इंडियेचो अशे तरेचे एम्बलम घातला आसतलो. सो हांगा म्हणलां कलपती इंडियन युनियन टेरिटरी ऑफ लक्षद्वीप. हे आयलंड आसा ती इतले पोल्युशन फ्री आसा, हांगा कुल्ल्यो बिल्ल्यो अश्योच भोंवता आनी डिफरंट टायपाच्यो कुल्ल्यो, डिफरंट टायपाची हें आसा चिपल्यो आनी कितें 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 सामके जंतू, जीव जंतू आनीक वेजिटेशन तर डिफरंट टायपाचें वेजिटेशन आसा हांगा. बेस्ट अशी इवनिंग आसा, सनसेट जावपाक पावला आनी इतलें सुंदर एटमॉस्फियर आसा हांगा ह्या कलपती आयलंडाचेर. कोण ना, कंप्लीट लोकल वचून आशिल्ली आयलंड आसा, इतलें सुंदर आनी कसले तरेचे वनस्पती आनी बारीक बारीक जीव जंतू अशे भोंवत आसा आनी बिंदास तांकां कोण कसले तरेचें पोल्युशन नाशिल्ल्यान तांकां एक बरो तरेचो एटमॉस्फियर हांगा मेळटा. कलर्स सगळें अशें पडिल्लीं आसा आनी वाटेर येतना तर आमी इतली तरे वेगवेगळे कलराची कलर्स पळयलीं, टायपाची कलर्स पळयलीं आनी वेगवेगळे तरेची नुस्तीं कलरांची, सायझींची आनी तांची भिरी अशी अशी भोंवतालीं. इतली सुंदर असो एटमॉस्फियर आशिल्लो. आमी हे आयलंड सोडून वच्ची न्ही अशें कशें दिसता सारकें. इतली आतां आमी परत बॅक वता आगाटी आयलंडाचेर आमच्या आनी सद्याक आत्तां सनसेट जाला आनी एटमॉस्फियर परत थंड जाला. वतना आमकां गरमी आशिल्ली पूण आतां बरें क्लायमेट बरें थंड जाला आनी झाडां सामकी व्हडलीं व्हडलीं झाडां मारता. वॉटर वॉटर एवरीवेर बट नॉट अ ड्रॉप टू ड्रिंक अशी एक इंग्लिशीन म्हणणी आसा आनी ती म्हणणी लक्षद्वीपाक पुरेपूर लागू जाता. कारण लक्षद्वीप ही आयलंड आसा ही अरेबियन सीच्या मध्यमूच आसा. चारय वटेन अथांग सागर, किलोमिटरचे किलोमिटर दर्यो, चारय वटेन उदक आसा. पूण पिवपाक उदक मेळप इतलें डिफिकल्ट आसा कारण सगळें उदक खारें उदक आनी पिवपाचें उदक मेळप हाका मारामार. आनी हाजे पयलीं हांगा बांयो आशिल्ल्यो, सो बांयच्यान तें उदक काडून लोक पिताले. पूण आतां हालींच्या तेंपार उदक काडून काडून सायडीच्यो बांयो आसा त्यो सगळ्यो ऑलरेडी खारट जाल्ले आसा. फक्त मदींच थोड्यो बांयो उरल्या खंय ज्यो सावें उदक आसा तातूंत भितर. पूण हालीं एक 10-12 वर्सां पयलीं भारत सरकारान आनी खास करून नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशन टॅक्नॉलॉजी म्हणजे चेन्नय बेस्ड एजन्सी आसा, त्या इन्स्टिट्यूटान एक बरी टॅक्नॉलॉजी, वेगळी टॅक्नॉलॉजी काडून हांगा हो एक डिसॅलिनेशन प्लांट बसयला. डिसॅलिनेशन प्लांट म्हणजे दर्याचें खारें उदक आसा तें सावें करून लोकांक पिवपा खातीर प्रोवायड करता. सो अशे तरेचो 3 प्लांट एक 10-12 वर्सां पयलीं 3 आयलंडाचेर बसयल्ले. तातूंतलो हो आगाटी एक असो तरेचो प्लांट आनी हातूंत युनीक टॅक्नॉलॉजी यूज केल्या अशें म्हणटात. आनी ती टॅक्नॉलॉजी म्हणजे तांणी दर्याच्या टेम्परेचराचेर बेस हें केल्लें आसा. कारण दर्याचो वयलो जो टेम्परेचर आसता तो खूब चड आसता, हाय आसता आनी दर्या पोंदा जो टेम्परेचर आसता तो सामको कमी आसता. सो तांणी कितें केलां की दर्याचो वयलो टेम्परेचराचेर उदक घेता, हें हाय टेम्परेचर उदक घेता, ताका मातशी हीट करता आनी मातशी हीट गरम करतकीर तें इवेपोरेट जाता आनी इवेपोरेट जातकीर तें कूल करून करपा खातीर दर्याचे 400 मीटर खोल पायप घातल्या. ही आतां हें पायप आसा ही सकयल 400 मीटर खोल तें गेलां आनी थंयच्यान तें उदक ड्रॉ करता थंयचें आनी ताजें टेम्परेचर आसता 10 डिग्री. सो 400 मीटर खोल 10 डिग्री टेम्परेचर आसता. तें उदक घेवन त्या हाजेर घालून ते जी गरम केल्ली वाफ आसा ती वाफेचेर घालून ते थंड जाता आनी ते कूल जावन ताजें उदक जाता. इवेपोरेट जालें तें उदकाचें उदक जाता आनी तें उदक वॉटर सप्लाय करता. सो हाजी ती कॅपेसिटी जवळ जवळ 1 लाख लिटर्स पर डे ती कॅपेसिटी आसा हाजी. सो अशी इंट्रस्टींग टॅक्नॉलॉजी फर्स्ट टायम तेंच्यांनी सोदून काडल्या आनी ती सक्सेसफूल जाल्या. आनी अशे तरेचो कमीत कमी एनर्जी यूज करून डिसॅलिनेशन प्लांट कसो चलपाक शकता हो तांणी हांगा दाखयलां. आनी अशे तरेचे आतां आनीकूय फुडें प्लांट बाकीच्या आयलंडाचेर घालपाचो गव्हर्मेंटाचो विचार आसा. सो अशे तरेचो हो इंट्रस्टींग असो डिसॅलिनेशन प्लांट जो आयचो लक्षद्वीप आयलंडाचो आनी हे जे बारीक बारीक आयलंड आसा तांचे खातीर सामको
सावियर जावन आसा, कारण ताजे शिवाय ते आतां हाजे फुडें जगपाक शकपाना अशे तरेची परिस्थिती. फक्त पावसान तांकां उदक मेळटा पावसाचें, अदरवायज तांकां पिवपा खातीर उदकाची खूब मारामारी जाता. तर हांगा पेट्रोल राशन दितात. तर तुका सोसायटी आसा आनी त्या सोसायटीन वचून तूं पेट्रोल घेवपा खातीर लायनीन रावचें पडटा आनी पर पर्सन 5 लिटरच पेट्रोल म्हयन्याक मेळटा. सो 5 लिटर पर मंथ पर पर्सन अशे तरेचें हे सोसायटीन वचून तुका पेट्रोल घेवचें पडटा. इतली डिफिकल्ट आसा लोकां खातीर हांगा अश्यो एक वस्तू हाडपाक, कारण हे आयलंड आशिल्ल्यान हांगा सामान पावना आनी हे सगळे बॅरलां बोटीन हाडचें पडटा आनी ते खूब एक्सपेन्सीव आसता. सो गव्हर्मेंट एक कस्टमायज रेटीन दिता आनी 130 रुपीज पर लिटर अशे रेटीन हांगा पेट्रोल विकता. हांगा गर्दी आसा पळय तुमी फाटल्यान पळयतले, इतली गर्दी जाता, लोक लायनीक रावता पेट्रोला खातीर. आनी चडश्यो सगळ्यो मोटरसायकली हांगा पेट्रोलाच्यो गाडयोच 4 व्हिलर तर अजिबात ना म्हणटात. थोडे खंयची 4-5 4 व्हिलर आसात पेट्रोलाच्यो, कारण तांकां पेट्रोलूच मेळना जाल्यार व्हेकलांनी फायदो काय ना. सो अशे तरेचो हो पेट्रोलाचें राशनींग आनी पेट्रोलाची सोसायटी आमी लक्ष दिवप पयली युनीक अशी. आनी म्हाज्या फाटल्यान ती पळयता लोक गर्दी करता हे पेट्रोल घेवपा खातीर. आतां आमी परत एकदां इस्टर्न जेटीर आयल्या. पर इस्टर्न जेटीर आयिल्लो तेन्ना हांगा म्हाल येतालो सगळो, बारीक बारीक बोटी भरून सगळें सामान घेवन येताले. आतां ही जी फाटल्यान जी बोट आसा ताचें नांव कावराती. ही बोट पॅसेंजर बोट आनी ही हांची सगळ्यांत व्हडली पॅसेंजर बोट आसा. इट्स लायक अ फेरी. ती हांगा सांच्यान वेगवेगळ्या आयलंडाचेर कनेक्ट करता वता आनी फायनली कोची जॉयन जाता. सो कोची आनी हांच्यान ती वतली कावरातीच्यान बाकीचे बारीक बारीक सगळे आयलंड्स कनेक्ट करून मागीर फायनली कोचीक जॉयन जावन अशे तरेची फेरी मारत रावता. ताका ही सगळी आयलंड्स जॉयन करून हांगा वचपाक 3 दीस लागता. सो अशे तरेची ही अशी युनीक अशी फेरी बोट जांचेर हे आयलंडाचे लोक रावपी आहा ते कंप्लिटली डिपेंड आसा आनी ही जनरल पब्लिका खातीर आसा. सो हार्डली एक 200-300 रुपया तिकेट आसा. त्या शिवाय आनी एक बोट हांगा आसा, ती बोट बाकीच्यो 1-2 आयलंड्स कनेक्ट करता. सो अशे तरेच्यो 1-2-3 फेरी हांगा रेग्युलरी येता आनी लोकांक हांच्यान मेन लँडा कडेन म्हणजे इंडियेच्या कोची ह्या नियरस्ट पोर्ट आसा ताजे कडेन कनेक्ट करपा खातीर हे एकमेव अशें ताचें साधन, कारण तांकां विमानाचो प्रवास परवडना. सो हे इतले वर्सां पासून ही फेरी हांची चालू आसा आनी ताचेर सामान्य लोक हांचेर डिपेंड आसा. आमच्या बरोबर आसात मिस्टर हमजा कोया. आनी हमजा कोया हे रिटायर्ड हेडमास्टर आसात. तांणी कितलींशींच वर्सां टिचींग केलां आपल्या ह्या आगाटी गांवांत भितर. तांचो जन्मच हांगा जाला, तांची फॅमिली जनरेशन ओके. सो लक्षद्वीपाच्या वेगवेगळ्या आयलंडाचेर वचून तांच्यांनी टिचींग केल्लें आसा आनी तांची आतां रिटायर्ड जाल्ले आसात. इवन ते बरे रायटर आनी तांकां एवॉर्डूय मेळ्ळ्या, साहित्य अकादेमी एवॉर्ड मेळ्ळे आसा. सो अशे तरेची एक बरी एज्युकेटेड अशी पर्सनॅलिटी आगाटीची आनी आमकां मेळपा जाय आशिल्लें अशें कोण तरी जो आमकां म्हायती दिवपाक शकता आगाटी बद्दल. आनी तांणी आमकां इतली इंट्रस्टींग इन्फॉर्मेशन सांगलें आगाटीची हिस्ट्री पयलीं पासून कितें कितें आशिल्लें. आनी खास करून तांणी जी गोश्टी सांगल्यो आमकां की ते तांच्या ल्हानपणान हांगा जी परिस्थिती आशिल्ली ती तांणी एक्सप्लेन केली. आनी इतली डिफिकल्ट लायफ आशिल्ली हांगा ते म्हणटा, कारण हे आयलंड इतले पयस आसा. हेच्यो बोटी शिडांच्यो बोटी आशिल्ल्यो, त्या शिडांचे बोटीन मेन लँडा कडेन तांचो संबंद आशिल्लो. थंय त्या बोटीन हांच्यान कोची केरळाक वतले जाल्यार 3-3 म्हयने लागताले. इतले डिफिकल्ट आसा. सामान बारीक बारीक कितें आसतालें त्या बोटीन हांगा येतालीं केन्नाय. सो तांचे हांगा फक्त प्रोड्यूस जाताले तो फक्त नाल्ल, कोकोनट आनी फीश हे 2 आयटम हांगा मेळटाले. बाकीच्यांक कांयच ना, रायस तर अजिबात नाशिल्लो. आनी तांची एक हांगा आशिल्ली ती कॉयर इंडस्ट्री आनी घरान घरान लोक हे नाल्लाची जे सोण्णां आसा ते सोण्णां पासून ते काडून ते कॉयर करताले, घरान घरान करताले. आनी तो मागीर कॉयर एकठांय करून हांगा एक गव्हर्मेंट ऑफिस आशिल्लें थंय व्हरून दिवप आशिल्लें आनी ते मागीर ताजे वे करून तांकां बदल्यान तांकां रायस मेळटालो. सो अशे तरेची तांची लायफ हांगा इतली स्टँड स्टील म्हणटा तशें. आनी दुसरी कसलीच एक्टिविटी ना, वर्सांचे वर्सां म्हयन्यांचे म्हयने आनी दुसरी कांय नाशिल्ली. तांचे जगा कडेन दुसरो कॉन्टेक्टच नाशिल्लो. आनी फक्त आतां हालींचे ते परस ह्यो बोटी येवपाक लागल्यात आनी हांगा बाकी सामान भायलें सगळें सामान येवपाक लागलां. पूण हालीं एक 30-40 वर्सां पयलीं सुद्दां हांगा कंप्लीट लायफ तांचें
एक वेगळी आशिल्ली, जगा कडल्यान जर कॉन्टॅक्टच आसनाशिल्लो. सो अशे तरेची हे अगाती आयलंड सुंदर आणि थंड शांत. आयज म्हाजो अगातींतलो लास्ट दीस आसा आनी आयज लास्ट डे हांव वता भांगाराम ह्या आयलंडाचेर. भांगाराम आयलंड ही सामकें फेमस आसा वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी खातीर. आतां आमी अगाटी आयलंड सोडलें आनी ही आमची बोट आसा फिडा क्वीन. ह्या बोटीन आमी आतां वता भांगाराम आयलंडाचेर आनी आतां फाटल्यान दिसता तें आमकां हें अगाटी आयलंड. आनी जस्ट आमी सद्याक पयस वचपाक लागल्या आनी कंप्लीट चारी वटेन दर्यो आसा आनी वत कडक आसा पण भारी झमझमीत मारता असो तुका ते कांय लागना. इतलो बरो एटमॉस्फियर दिसता. हे तुमचो लायट हावस आसा. सो आनी मातसो आमकां एक भांगाराम आयलंडाचेर पावपाक आनी एक 1.5 वर तरी जाय. सो अशेंच आमी दर्यांतल्यान प्रवास करपाचो आहा फुडले 1.5 वर. आनी तुमकां पळय फाटल्यानच्यान दिश्टी पडटा ती एक क्रूज बोट. आतां आमी आमचो एक 1.5 वराचो बोट टूर करून पावले आतां भांगाराम आयलंडाचेर. भांगाराम आयलंड ही ट्युरिजमा खातीर सामकें फेमस. हांगा तशें लोकवस्ती ना पूण लोक सकाळचे येता आनी सांजचे वता. दीस इज अ बी ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन. आनी हांगची जी हे जे तूं सँड बार पळयता ताका म्हणटा सँड पॅक आनी हे भांगारामचें फेमस प्लेस आसा. आनी हांगा उदक सुद्दां सगळें धवी धवी दिसता पडटा कारण हांगा ह्या डॅप्थ आसा ती हार्डली 1/2 फूट आसा. 1 फूट तेजे 1.5 फुटाचो जो डॅप्थ आसा. सो कंप्लिटली सेफ आनी व्हडली एरिया तुमकां दिसता लायट ब्लू कलर जें उदक दिसता पडटा ती कंप्लीट लगून आसा. आनी हांगा कंप्लीट सेफ पळोवपा खातीर आनी कंप्लीट क्रिस्टल क्लियर उदक सारकें. इतली क्रिस्टायन बिचीस आनी फाटल्यान दिसता ती भांगाराम आयलंड. हो तुंगाराम बीच. हो तुंगाराम बीच इतलो सुंदर आसा. हे सामकी पोस्टकार्ड कशें दिसता सामकी. तुमी फोटोन जर पळयल्यार दिसता इतलें सुंदर आनी इतली क्लीन ताचो कलर पळोवनूच सामकें मन तृप्त जाता. अशे तरेचो हांगा एटमॉस्फियर आनी अशे तरेचो बीच आसा आनी क्लीन आसा आनी उदकूय बीन सामकें चड डीप ना. सो स्विमींगा खातीर बरी सुटेबल अशें आसा. फायनली म्हजी लक्षद्वीप ट्रीप सोंपता आनी आतां हांव परत गोंयान वता. 4-5 दीस हांगा खूब मजा केली, वेगवेगळे एक्सपिरियन्सीस घेतले. लक्षद्वीप ही अशी एक प्लेस आसा जे वॉटर स्पोर्ट्स लवर आसा तेंच्या खातीर सामकी ही मेजवानी आसा. डिफरंट टायपाचे खास करून कॉरल आनी सगळ्यांक कॉरल आयलंड्स म्हणटा कारण सगळे जे आयलंड आसा त्या चारी वटेन कॉरल्स आसा आनी इतली ओपनली तुका दोळ्यांनी दिश्टी पडटा कॉरल्स आनी इतली तुका स्नॉकलिंग आनी स्कुबा डायविंगा खातीर ही अक्षरशः आयडियल प्लेस आनी इतली तुका मजा येता हातून भितर. आनी उदक तर इतलें क्लीन आनी ब्लू ते पळोवनूच अक्षरशः पिशे जावपाक जाता. त्या शिवाय लोकूय हांचे खूब बरे सिंपल आसा, सादे. मातशी सगळ्यांत एकूच प्रॉब्लेम जाता म्हणटा तो लँग्वेज प्रॉब्लेम. मातशी भाशा जर मल्याळम कळटा जाल्यार तुका बरें आसा. अदरवायज हांगा खूब डिफिकल्टी आहा. लोकांक कांय समजत ना भाशा. लोकां कडेन कम्युनिकेट करप इतली डिफिकल्ट जाता. पूण अदरवायज ही सामकी बरी प्लेस. खास करून गोंयकारा खातीर आतां जर लक्षद्वीप येवपाक जाय जाल्यार एक बरी ऑप्शन आसा. तो म्हणजे फ्लाय 91 म्हणून एक नवी फ्लायट स्टार्ट जाला. डायरेक्ट गोवा टू मोपा एअरपोर्टा वयल्यान डायरेक्ट हांगा लक्षद्वीप येता अगाटी आयलंडाचेर. लक्षद्वीप सारक्या प्लेसीचेर येवन हे एडवेंचर ट्युरिजम मुद्दम करपाक जाय आनी हांचे कल्चर आनी हांची वेगवेगळी डिफरंट लायफस्टायल. कारण हे लोक जे आयलंडाचेर रावतात तांची कशी लायफस्टायल आसा आमी ऑलरेडी पळयल्या. सो हे मुद्दम येवन एक्सपिरियन्स करचें.